संपूर्ण गोव्यात लोकांच्या मनाला स्पर्श करणारी माझे घर योजना आता परिवर्तनाचं प्रतीक ठरत आहे. या योजनेचे अर्ज सत्तरी तालुक्यात मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते वितरित करण्यात आले. या प्रसंगी आरोग्यमंत्री विश्वजित राणे, आमदार देविया राणे, स्थानिक संस्था प्रतिनिधी आणि सरकारी अधिकारी उपस्थित होते. मुख्यमंत्री सावंत यांनी या योजनेचे महत्त्व अधोरेखित करताना सांगितले की माझे घर योजना गोमंतकातील प्रत्येक नागरिकाला स्वतःच्या घराचे स्वप्न पूर्ण करण्याची संधी उपलब्ध करून देत आहे. बांधले असतले घरा म्हणटा आपले घर असले आपली फॅमिली वाटली सायडीक आणि एक घर बांधला असतले हय कोमुदिजात जागे नसतले रेव्हेन्यू लँड नसतले आलवारा नसतले बांधला असतले ना म्हणना जर बांधूंक नाका आसतले तेन्नाच्या सरकार तेन्ना अडवूंक जाय आशिल्ले अडवूंक ना जाल्यार ते आतां कायदेशीर करपाक जाय. अरे आतां जर कायदेशीर ते घर जालें ना आनी आतां जर मोडले जाल्यार ते लोक खंय वयतले तेंच्यांनी खंय वयचें आनी बांदलेले इतके पयशांचे घर हे मोडचे जर पडले आसत जाल्यार तेंच्यांनी रस्त्यार येवचें मागीर त्या घराचो रितसर हांवें त्या खातीर म्हटलां आमी म्हजें घर ही स्कीम हाडटा आसतना ताजेर 2-3 फावटी कॅबिनेटात डिस्कशन केलां मंत्र्यांच्या मदीं आमी उलयल्या पार्टीच्या मदीं आमी उलयल्या आमी ही कित्याक हाडटा आनी तेकाच लागून ताज्या उपरांत विधानसभेत व्यवस्थीत रित्या हे बील इंट्रोड्यूस केलां आनी हे बील इंट्रोड्यूस करता आसतना तुमी मुद्दामून हांवें कित्याक सांगलें तर ह्या लोकांनी अक्षरशः विरोध केला विधानसभेत आनी विधानसभेच्या भायर आनी पयर दिसता केन्ना तरी आमी सगळे एक आसा म्हणून हात बीत वयर करून कोण्याक आमची घरां आडोवपा खातीर एक आसा ते जी कायदेशीर घरां जाता पळय न्ही ती आडोवपा खातीर एक जाल्यार ते ती एक गजाल लक्षांत दवरपाक हांगाय बी कोण आसतात विरोधान शेवय मारपी आसतले पण एक गजाल जे निव्वळ आमकां घरां जी रेग्युलरायज करपाक जाय ही एक गव्हर्मेंट लँडांतली म्हणजे गव्हर्मेंट आसतली रेव्हेन्यू लँड आसतली आलवारा लँड आसतली ह्या जाग्यावेली घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. दुसरें आमकां कोमुदिजात जागेंतली घरां ही आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आमकां कायदेशीर करपाक जाय जवळपास 20 पॉयंट प्रोग्राम हातूंतली घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. 1972च्या पयलींचें घर जें बांदलेलें आहा तें आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आमकां रिहॅबिलिटेशना खातीर बांदलेलीं घरां आमच्या अंजुना धरण बांदले थंयच्यान आमकां प्लॉट दिले बट ते प्लॉट घडे कदाचित अजुनूय नांवार जावना ताचे म्युटेशनाचेर नांव वेरियस प्रॉब्लेम्स आसात ती घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आनी ही जर घरां आमी आत्तां कायदेशीर केली नासत जाल्यार केन्ना तरी कोणी केस घातली काय ती घरां ही डेमॉलिश जावपाक शकता हो भंय उरता. सगळ्यात पयली 1972च्या पयलींची घरां हांव 1972च्या पयलीं इतकेंच सांगता म्हणजे पुर्तुगीज काळा पासून जे घर आसले ते मातशें सारकें केलें मातशें मोठें जालें. 1972 शेवटचो सर्वे जाल्लो एकदांच जाल्लो ताज्या उपरांत परत जावंक ना म्हजो जन्मय जावंक नाशिल्लो हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता. 1972 पयलो आनी शेवटचो सर्वे जालो आनी तेकाच लागून सर्वे कसो जालो थंय सर्वे पर्टिक्युलरली फिल्डार आयले हें घर कोणाचें हें घर कोण वासू गांवकार तेजें नांव बरयलें वासू गांवकार थंय मार्क केलें प्लॅनार. आतां प्लॅन काडून पळयात तेजें घर मार्क आसा 1/14च्या उतार्यान नांव घातलें जागा कोणाची आसूं कदाचित ती भाटकाराची आसतली कदाचित ती गव्हर्मेंटाची आसतली कदाचित ती आलवारा आसतली म्हणून हांवें सांगलें आलवारा किंवा भाटकाराच्या जागेत असलेलें घर सुद्दां आलवारा जागेत कितल्या जाणांची घरां ते हातवेर करात आलवारा जागेत गव्हर्मेंटाच्या लँडात कितल्या जाणांची घरां ते हातवेर करात गव्हर्मेंटाच्या जागेत भाटकाराच्या जागेत कितले जाणां ते हातवेर करात. आनी 20 पॉयंट प्रोग्राम कोमुदिजाच्या जागेत कितल्या जाणांची घरां ते हातवेर करात. कोमुदिजात उसगांव त्यांनी हांव सगळ्यात कोमुदिजात म्हाका दिसता वळखण उसगांवान चड आसा. 1972च्या पयलींची घरां ह्या घराक हांवें बद्दल सांगला तसो फक्त एकूच डॉक्युमेंट म्हणजे रिसिप्ट सोडली जाल्यार तांच्या कडेन कांयच ना आनी 1/14च्या उतार्याचेर हावस ओन बाय म्हणून हे फक्त बरयल्लें आसतलें ताज्या व्यतिरिक्त कांयच ना. हें घर कायदेशीर करपा खातीर तुमकां 2 फॉर्म भरपाक जाय. एक फॉर्म जो भरून डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवपाचो आमच्या ज्या फॉर्माक तुमकां फक्त 3च डॉक्युमेंट लावपाक जाय. एक तुमची हावस टॅक्स रिसिप्ट दुसरो 114 फॉर्म जाचेर तुमचें हावस ओन बाय म्हणून आज्याचें नांव लायिल्लें आसतलें XYZ किंवा बापायचें नांव लायिल्लें आसतलें आनी तिसरो डॉक्युमेंट तुमच्या प्लॅनाचेर तुमचें घर मार्क केल्लें आहा तें हे 3 डॉक्युमेंट लायल्या उपरांत आमच्या डेप्युटी कलेक्टराडे फॉर्म दिल्या उपरांत डायरेक्टली जितकी मार्क केल्ली तुमचें घर आनी घरा भोंवतली 2 मिटर जागा ही डायरेक्टली क्लास 1 सनद
ही तुमकां मेळटली फक्त 1,000 रुपया भरून. कितले? फक्त 1,000 रुपया भरून. जाई काय नाका? जाई जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की नेडान भारत माता की. जाल्यार ही फक्त 1,000 रुपया भरून तुमकां कसलीच कटकट नासतना फक्त 1,000 रुपया भरून जमीन तुमच्या नांवार जातली क्लास 1. दुसरो जो तुमकां फॉर्म भरपाक जायो तो तुमकां डायरेक्टली ती क्लास 1 सनद घेवपाची आनी पंचायतीन फॉर्म भरून दिवपाचो. सेम वे क्लास 1 नवीन फॉर्म पंचायतीन भरून दिवपाचो, ताका ती क्लास 1 सनद लावपाची, हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, इलेक्ट्रिकल बील लावपाचें आनी पंचायतीन दिवपाचो. पंचायतीन दिल्या उपरांत तुमचें घर ह्या सर्वे नंबरान आसा, ह्या सर्वे प्लॅनाचेर आसा, तें घर कायदेशीर घर म्हणून फक्त 1,000 रुपया भरून दिल्या उपरांत तें कायदेशीर घर जातलें हें हांव ठामपणे सांगता. जावंक जाय काय नाका? जावंक जाय काय नाका? जावंक जाय जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की. तें घर कायदेशीर घर जातलें. हे दोनूय फॉर्म घेवपाक फाल्यांच्यान गडबड करून वचपाची गरज ना. जाल्यार आत्तां एकदांचे फॉर्म घेतले आनी फाल्यांच्यान डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान धांवशात आमकां आयजूच भरून दी म्हणून. आतांच तुमचे आमदार आनी मंत्री बाब विश्वजीत राणे हांणी सांगला त्या प्रमाणे कोणाकूच गडबड करपाची गरज ना. आमी वाळपय आसतले किंवा पर्या आसतले हे कॅम्प आमदाराचें ऑफिस आनी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस हांगासर बसलेले सरपंच पंच हे पंचायत लेवलाचेर आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स येवन हे सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरतले. प्रत्येकाक सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरतले. थंयसरूच ताका जो एफिडेविट मारपाक जाय तो एफिडेविटाचो फॉर्मेटूय मेळटलो आनी तुमच्या आमदारान थंयसर तेजे आयदर थंयसर एडवोकेट नोटरी करचें पडलें आसत जाल्यार तोय पंचायतीनूच एवेलेबल करून दितले, जेणे करून तो रेग्युलर फॉर्म भरचो पडटलो. हाका 2 गजाली इम्पॉर्टंट आनी सगळ्यांक कॉमन. भितरली एक गजाल 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची सगळ्या जाणांक रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय. ओके, 1972च्या पयलींच्या घरांक नाका तें सोडून बाकीच्यांक. आनी दुसरें एफिडेविट मारपाक जाय. ओके, हे जालें 1972 पयलींचें घर. दुसरें गव्हर्मेंट लँडा वयलें घर. गव्हर्मेंट लँड हितूर आलवाराय लँड आयली आनी रेव्हेन्यू लँडूय आयली. जितक्यो गव्हर्मेंटाच्यो लँड आसा त्या सगळ्या गव्हर्मेंट लँडा वयलें घर तुमचें घर आनी त्या घरा भोंवतली 2 मीटर जागा म्हणजे मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मिटर जागा. म्हणजे हांव परत एकदां सांगता, घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर जागा 400 मीटर म्हटल्यार म्हणून आतांच वचून वाडयशात कंपाऊंड वॉल बीन सोमतोच. जाल्यार वांगडाच म्हणत सीएमान सांगला 400 मीटर म्हणून ती कंपाऊंड वॉल वाडोवन सायडीकच्या वांगडा झगडी करशात. जरी घर आनी घरा भोंवतली 200 तो 400 जायना जाल्यार 300च.